Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आनी surprisingly amazed, I am very happy कित्याक गव्हर्मेंटा सारक्या एजन्सी 2 दिसां भितर हे फूल एक्शन आसा पळय एक्झिक्यूट करून. सी आमी शुक्रारा गेले, शेनवार आयतार सुटी, तांच्यांनी फूल बॅकअप रेडी केलो पावर सेक्रेटरीन आनी हांच्यांनी. परत सोमारा आमकां मिटींग दिली दनपारा पावर मिनिस्टरान आनी तेन्ना आमी सगळें डिस्कस करून लेटर दिले तांकां. सांजचे म्हणल्यार लेटर दिले 5:30 सोमारा सांजचे. मंगळारा म्हटल्यार तांणी सगळी अप्रुवल दिली. सीएमाकूय हांव लेट रावन मेळ्ळो. विजेचे पुरवणे विशीं कांय प्रस्न जीएसआयन सरकाराच्या कानार घाल्यात. इन्फ्रास्ट्रक्चर जाग्यार घालचें पडटलें, सरकारान खंय तातूंत लक्ष घालचें. कितें जाता, usually there is lot of in process power losses due to various reasons. खंय पावर थेफ्ट आसा, हें आसा, तें आमी तांकां मातशी स्ट्रीमलायन कर म्हटलां. कित्याक तें फायनली बर्डन मागीर फायनली इंडस्ट्रीचेरूच येता. दुसरी गजाल म्हणल्यार डिस्ट्रिब्युशन नेटवर्क आसा पळय सगळ्या इंडस्ट्रियल इस्टेट आनी हातून थंयसरूय कितें जाता, लोड वाडलो कितें जालो जाल्यार पावर कट जाल्यार थंय कितलेशेच आमकां नुकसान जाता. एक एक ट्रान्सफॉर्मर फेल जाले. आतां वेर्ना सारकिल्या जाग्यार इतलें एक्सपान्शन जालां लास्ट फ्यू इयर्सान. मागीर मार्मा गोवा आनी ह्या तालुक्यांनी बी कितलेशे प्रोजेक्ट आयला आनी हे पावर कितें जाता एक्सटेन्शनाक आनी हाका परमिशन दीत वता, कॅपेसिटी पळयना. आतां सबस्टेशन करा. सो हे पावर डिस्ट्रिब्युशन जर नेटवर्क मातसो बरो केलो, इवन आमचो हांगा लॉसीस खूब आसा, ओवरहेड केबल्स आसा, बारीक बारीक युनिटाक तुका अंडरग्रावंड केबलिंग कितले दिसाच्यान पेंडींग आसा. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.